आयज 1971ची 72ची घराची गजाली सीएम करता. आयज 72च्या घरान 4 बिराडां रावतात, 4 फॅमिली रावतात. फॅमिली वाडल्या. आयज ते 4 फॅमिली जे वाडला तांकां आयज घर घेतलो सीएमान कितें दवरला, ह्या बीजेपीन कितें दवरला, गोंयान फ्लॅट घेतलो, प्लॉट घेतलो, कितें दवरला. आख्खे गोंय काडून देल्लीकारांक विकला. आख्खे गोंयभर आख्खे गांवाचे गांव काडून देल्लीकारांक विकले. आयज तुम्ही कोरगांव असले गांवांत वचा, ज्या गांवांत उदक ना सारकें, आनी रुरल गांव सामको इंटेरियर भितर गांव, त्या गांवचे हालत पळया. थंय आतां 3 5 स्टार हॉटेलां येवपाची आसा. 3 ऑलरेडी जागे परचेस केल्लेले आसा. मोर दॅन 50 लक्झरी विलाचे काम सध्या चल्ला. मोर दॅन 50 काम सध्या चल्ला. अशें मोर दॅन 50 न्हू, चडूच आसतले. लास्ट टायम पयले आतां मोर दॅन 100 जाला आसतले. एकाच जाग्याचेर 20-25 विला येतात. सगळे देल्लीकारान डोंगराचे दोंगर घेतलेले आसा. म्हणजे त्या गांवांत आयज जो भुरगो 10 वर्सांचो आसतलो, 15 वर्सांचो आसतलो, तो जर फुडल्या 10 वर्सांन लग्न जावन आपले जर घर आनी प्लॉट घेवपाक जर सोदता जाल्यार तेका ह्या अमित शान, ह्या सीएम प्रमोद सावंतान आनी ह्या बीजेपीन जागो दवरलेलो ना. आनी गजाली करले म्हाजे घर.